हां, तीन माणसाचे तुका कितें म्हणपाचें आसा? कित्याक आयकूंक येता की चडशी इलिगॅलिटी चालू आसा म्हणून. खरी खबर ही? तीन माणसं म्हणल्यार आमचे तुका पयलीं सद्या सांगूंक सोदता. ताका कमिटी इलेक्ट जालेली आसता आनी ती कमिटी मामलादाराचे इन प्रेझन्स ऑफ मामलादार ती कमिटी घडोवन येता आनी तेणी ती मेंटेन करची पडटा आनी ती मेंटेन करून ती ताका टायडा प्रमाणे करचें पडटा. जेन्ना दर्याक हाय टायड आहा तेन्ना ती माणूस ऑटोमॅटीक देरां बंद जाता आनी दर्याचें उदक भितर येवपाचें बंद जाता आनी जेन्ना लो टायड जालें म्हणल्यार हे भितरलें उदक भायर वयता. तर पावसान तुका उदक चड जालें भायर वयता आनी आतांय ती माणूस ऑपरेशनान आसत जाल्यार ते तसो टायडल तेंचो इफेक्ट आसता. पूण आयज त्यो माणसो आयज पासून त्यो सारक्यो चलना. त्यो माणसो चलना, मेंटेन जावना, देरां सारकीं ना, कोण सारको ना आनी मामलादारान तें पळोवचें पडटा. Mamladar is the custodian of this Manso, not only of Santa Cruz, all Manso of this wadi. Mamladar is responsible if they are not proper. Mamladar has to take action. Mamladar has to see their operation. Mamladar has to maintain the committee, see the activity. Mamladar is the custodian. Mamladar the auction kotta. इन प्रेझेन्स मामलादाराचे ते ऑक्शन जाता आनी ऑक्शन करून ते वता आनी ऑक्शन ते व्हरप म्हणजे तांकां ते पयशे पळय वता ते तेणें रिकवर जाता तेंचे आनी तेणी मेंटेन करचें. हें तर मेंटेन जायना म्हणूनच ते हें उदक भरलेलें उरता आनी भरोन उरलें म्हणटकूच शेतां पळय शेतां पावसाचें उदक भायर वचपाचें तें थिंगा उरलां तें भरोन उरलां शेतां पाड पडल्या ती शेतां पाड पडोन मागीर तें उदक भायर वचपाचें बंद जाता. नेट लायता तेन्ना उदक सोडटा. दीस इज नॉट प्रॉपर. हें रॉंग. सो हांगा कितलो हे म्हणटा शेतकारांक कितलो त्रास जाता हितून जे माणसाचे दारां मोडलेलीं आसा आनी ते उदक तेन्ना भितर येता सलायन वॉटर भितर येता तेन्ना कितलो त्रास जाता हे शेतकारांक त्रास शेतकारांचें उदक शेतांच रोवंक मेळना. त्रास म्हणचे आनी कितें शेतां रोवंक मेळना. जेन्ना लो टायड आसता तेन्ना उदक भायर वयता तें थिंगा उदक भरोनूच आहा. शेतां पाड पडल्या शेतांनी मॅनग्रो येयल्या मॅनग्रो जाल्या पाड जालें शेतां लोक शेतां रोयता तेन्ना उदक भरोन वता. उदक भरलें म्हणटकीर शेतां पाड तें पोतें उदक बालद्यांनी काडूंक जायना. आख्खें तें उदक भरलां रायट फ्रॉम 3 मानसो टू अप टू बांदार थिंगा तेजें इफेक्ट आहा. हीं सगळीं शेतां पाड पडल्यां कितलीं वर्सां जालीं सारकी चलत ना. एक कमिटी येता ती हें कोत्ता दुसरी कमिटी येता ती हें कोत्ता कितें म्हणून जायना आनी कोणूच एक्शन. मामलादार इज अ कस्टोडियन कलेक्टर इज टू बी हॅज टू बी मॉनिटर दीस. शेतकाराची कमिटी आसा ती लिगल कमिटी आसा तुमकां दिसता अशी कित्याक चड शेतकाराची कमिटी इलेक्ट जाली म्हणटच ती लिगल. आतां ती शेतकार कमिटी इलिगल न्हू जाल्यार ती कलेक्टरान पळोवंक जाय मामलादारान पळोवंक जाय आनी रेव्हेन्यू मिनिस्टरान हॅज टू इंटरव्हीन. रेव्हेन्यू मिनिस्टराक हें सांगूंक जाय बाबा मामलादारान ही कमिटी तेंची सारकी ना तेंची इलेक्शन सारकें ना जाल्यार तुवें डिजॉल्व करून तुमी गव्हर्मेंटान मेंटेन करूंक जाय. सो हितूर आयकूंक येता की तेन्ना चडशे एक दार मोडलें जाल्यार ताका रिपेर जाता तेजे पयशे चड लायता आनी एक कमिटी खाता म्हणून. खरी खबर ही मामलादारान पळोवंक जाय. पयशे खाता देर मोडटा हें सगळें एकूच आनी हे मामलादार इज अ कस्टोडियन म्हणून म्हणटकूच ते मामलादारान सगळें मॉनिटर करचें. मामलादार इज टू बी मेड रिस्पॉन्सिबल फॉर ऑल दीस मॅस वीच इज क्रिएटेड एंड फॉर द मॅस वीच इज हॅपन. वॉट यू वॉन्ट टू से अबाउट द लोकल MLA ऑफ सांता क्रूज? लोकल MLA हांव उलो मारता. लोकल MLA हांव सांगूंक सोदतां इमिजिएटली कमिटीक तुवें आपोवची आनी तांकां सांगपाचें आपणाक कितलेंच इलिगल चल्लेलें नाका. आपणाक सगळें कितें बरें तें करपाक जाय आनी बरें करपाक तेणें तो सांगलें आनी तेणें सगल्यो ती माणसो आनी सगळें तें कडेन करून घेवंक जाय आनी सगळें मॉनिटर करून तेणें सांगपाचें बाबा आपणाक तें इलिगल नाका. जेन्ना आमी पणजेच्यान मिरची येता पळय लेफ्ट सायडीन मेन ग्रोव्स सगळे खबर नश्ट जाले. तुका खबर आहा हल्लेकर आतां गव्हर्नर ऑफ केरला गोवा एग्रीकल्चर मिनिस्टर आहला आनी तेणें कितें म्हणलें एक रिपोर्ट केलो तेणें सांगोन की मॅनग्रो जायती गोंयांत वाडल्या आनी फॉरेस्ट एरिया वाडली. मॅनग्रो इज अ नॅचरल फॉरेस्ट अशें म्हणून तेणें म्हणलें. सो मॅनग्रो इज नॉट अ फॉरेस्ट. मॅनग्रो मायट बी बट ही शेतां तुजें लँड तितलेंच आहा पूण फॉरेस्ट एरिया कशी वाडली? दीस इज माय क्वेश्चन.
पूण तें सोडून दी. पूण मॅनग्रोव पळय आहा ताका हात लावंक जायना. पूण मॅनग्रोव कशी जाल्या बिकॉज ऑफ ऑल दीस हे हारोणें जालां, शेतां रोवन नासतना उरलीं, मॅनग्रोव जाल्या थिंगा आतां तुवें हात लावंक जायना, मॅनग्रोव काट करूंक जायना. बाय नॅच्युरल डेथ ती मरोंक शकता. तेणी माणसो तर सगळे बांदल्यो, सगळे बांद सारके बांदले जाल्यार ती मरोंक शकता. तेन्ना ते नॅचरल वॉटर पळय रेन वॉटर तांकां उपना. रेन वॉटर उरलें जाल्यार ते मरोंक शकता. हारोणें लागले मॅनग्रोव फुलता. सर हे दिसांनी आयकूंक येता की मानशेचे इशू कितें तो एक्चुअली कितें गोड बंगाल चालू आहा भितर. ओके देव बरो दीस न्ही सगळ्यांक. पळय ही माणूस जी आमची आतां कितें जाता एवरी इयर तेजें ऑक्शन जाता कॉमेन. आनी कितें जालें हे पाट हे ऑक्शन जालें न्हू, एका भुरग्याक पडलें ती ऑक्शन. आनी कितें आसता न्हू ह्यो मानश्यो पळय ऑक्शन जाता न्हू ती माणूस मोडली. ऑक्शन जावनूच थोड्या दिसांनी माणूस आख्खीच मोडली एक सायड. कळ्ळें न्हू. ती मागीर फाटीक लागून हांवें मामलादार आमचो कौशीक ताका हांवें सांगून मागीर तेणें ऑटोमॅटीक मागीर तेणें हे केली टेंडर काडलो ती बांदची म्हणून. आनी तेणें हेका धाडली आमच्या शेतकार कमिटीक. आनी तेणें म्हाकाय वॉट्सॅप केली ती तांकां दिल्या म्हणून बांदपाक. कळ्ळें न्हू. तेणी ती मागीर बांदली एक 10 दिसांनी कितें बांदली तेणी. आनी बांदून जाता थिंगा हा रोखडीच दुसरी माणूस. कळ्ळें न्हू. कितें जाता न्हू अश्यो मानश्यो पळय आमी ऑक्शनाक दिता आनी बगर मानश्यो मोडटा. आनी कितें जाता आमचे लोक हिंगासर भाजी रोयता, शेतां रोयता, खूब भाशेचे कितें रोयता आनी आमच्या दारान बगर येता उदीक पावलें. आतां हांवें मामलेदाराक एक लेटर केल्या की माणूस काड म्हणून. ती कोणाक ऑक्शन पडलें ती माणूस ऑक्शनूच करिनाका. मामलेदाराक सांगलें तुकाडेच म्हणलें ती माणूस कर, तूंच म्हणलें कितें करता तें कर. कळ्ळें न्हू. आनी ऑक्शनाक दिता न्हू आनी कित्याक नुस्त्याक लागून ह्यो बगर ह्यो मानश्यो आमच्यो मोड उडयता आनी लोकांक आमच्या त्रास जाता. कळ्ळें न्हू. आनी एकान दोग लोकांक 100 आमचे लोक थिंगासर रोयता. सगळ्या लोकांक त्रास जाता आनी हें बरें दिसना. बगर सांगपाचें. फर्स्ट टायम मोडली तेन्ना फाटीक लागून हांवें ती टेंडर काडूंक लायलो आनी तेणें मागीर इन्स्ट्रक्शन दिलें हेका आमच्या शेतकार कमिटीक ते बांद म्हणून. आनी ती बांदली. बांदता तिका हा दुसरी मोडली. कळ्ळें न्हू. आतां हांव म्हणना की तेणेंच मोडली म्हणून. मागीर हें अशें कित्याक जाता मागीर तेजेरूच येता अशें जाता तूच. कळ्ळें न्हू. ही बांदता तिका दुसरी म्हणूंक शकना. आनी हे फकत हे पावणी येता तेन्नाच जाता. ताका लागून हांवें आतां लेटर केल्या मामलेदाराक कौशिकाक लेटर केल्या. ती फोनार हांवें सांगलां ताका ती काड म्हणून तेजी. आनी आतां हांवें लेटर केल्या ऑलरेडी केल्यार मागीर 10 दिसा लेटर केल्यार हांवें. कळ्ळें न्हू की तेजी माणूस काड तूं काडेत दवर आनी मानश्यो आमच्यो सांबाळ म्हणून. कळ्ळें न्हू. कित्याक म्हाका नाका अशें बगर आमच्या लोकांक त्रास जाले. आनी दुसरें कितें जालां न्हू म्हाजी आनीक एक हांवें पुणनीर बांद न्हू बांदलेलो आहा. पुणनीर बांद म्हणून एक बांद गेला न्हू सारको डिवायड करता मानशेक सान आनी ही आमची बांदाची एरिया आहा न्हू ती सायडीन ती डिवायड जाता. तोय म्हाजो टेंडर आतां हे दिसांनी आवडत तोय जालो न्हू जाल्यार आनीक बऱ्याक पडटलें. हे एटलीस्ट ह्या लोकांक तरी केन्नाच शेत रोवपाक त्रास जावचे हे म्हाका जाय लोकांचें काम जालें. ही जी शेतकार कमिटी आसा ती तेंचे कडेच आसा ही माणूस आहा ती. पण हितून खंय तरी लोकांक ऑप्शन केल्या ती आनी एकल्या कोणाक भुरग्याक पडल्या सांगता तो हितून कितें आसा थोडे लोक आसा ते कितें म्हणटा की हितून चड स्कॅम चालू आसा म्हणून. कित्याक ते मोडटा आनी ते 1 लाखाचे जाल्यार ते 40 लाख चड मायज लायता आनी 40,000 चड लायता आनी उरलेले पयशे आपल्या कडेन धरता. हेजी खबर आसा तुका? पळय मानशेची हांव जाणा हिंगा कितें जाता ती कितें जाता न्हू मानशेची एक पाट तेंची सेटिंगां जाता. जेन्ना पळय मानशेची पावणी जाता न्हू तेन्ना कितें आसता जे पावणेक पळय कोण वयता थिंगासर तेंची सेटिंगां जाता. कोणाक मागीर ते कितें दिता आनी मागीर माणूस ती वाडोवंक दिना आनी तशेंच तेंच्या भितर ते कोता ऑक्शनाकूच ते थिंगासर सेटींग कोता. पूण आनी कितें जाता न्हू हें फकत नुस्त्याक लागून ह्यो मानश्यो मोडप जाता आनी मागीर काडटा आनी पळय ऑक्शन जाता थिंगा हा रोखडीच माणूस मोडली आनी एक कोड ओपन करप आनी मोडप बांदून माणूसच मोडली. मागीर ती फाटीक लागून हांवें मागीर ती आमच्या मामलादारान मागीर ती हें केली ऑर्डर काडली की तेंकां बांदची म्हणून. तेणें म्हाकाय धाडली वॉट्सॅपाचेर कोणें ती माणूस हें जालें म्हणून. कळ्ळें न्हू. म्हणजे आपणें हें केली म्हणून ऑर्डर तेंकां काडली म्हणून. मागीर तेणी बांदून गेल्ली ती बांदून घेता थिंगा हांव रोखडीच दुसरी सायड मोडली. पूण हें कितें बगर अशें जावप ताका लागून हांवें तें म्हणलें की ही माणूसूच ऑप्शन दिलें ती काड म्हणून. सेकंड ऑप्शन आशिल्लो की हे जी कमिटी काडला ही सारकी रेजिस्टर कमिटी आसा की इलिगल कमिटी आसा ही?
कमिटी आसता ती तेंची ऑफिशियलीच आसता न्हू, हांवें तितून भितर वचूंक ना. कित्याक पयले कोण कोण आहले कमिटीचेर, आतां म्हाका दिसता ती कमिटी चेंज जाला काय दिसता म्हाका. सारकी आतां सांगूंक नको ते. तुजें काम म्हणल्यार कालाफुरान खूब दिश्टी पडटा चडशे आनी केन्ना दिश्टी पडूना अशें काम. जाल्यार ही मानसाक लागून तूं कितें आपलो हातभार घालतलो आनी हे खंय तरी रिपेर जावची आनी शेतकाराक त्रास जावचो न्हू म्हणून अशें कितें करतलो तूं? कितें जाला न्हू, हांव हे मानशेक लागून एटलीस्ट 2-3 फावट हांव एसेंब्लीन उलयलेलो आहा आनी हांव एश्युरन्सी घेतलेली आहे मिनिस्टरा कडल्यान. म्हणजे ताकाय सांगलेलें ही माणूस बांद आनी तेणें सांगलेलें म्हाका बांदता म्हणून. कळ्ळें न्हू. आतां कितें जाला न्हू, कसल्या त्या रिजनाक लागून म्हाका दिसता तें उरलां. आनी कितें जाता न्हू, थिंगा बांदतलो म्हणल्यार कितें आहा, पयल्या सद्याक तुवें एक सेपरेट थिंगा एक रस्तो खोदचो पडटा सायड बाय सायड. आनी तो रस्तो केल्या बगर न्हू ही माणूस पडोवपी सारकें न्हू. कित्याक न्हू, हे भरपूर लोकांक आमचे त्रास जातले पणजे वचपाक. कळ्ळें. ताका लागून इन्नाच्यान पयलो एक फ्लायओवर कसो बांदूंक जाय, एक 2 कॉलम घालून एक रस्तो करूंक जाय. तेकाच तेकोन उदकाचे सायडीच्यान आमचे सांदोमच्या सायडीच्यान उदकांतल्यान तिणें कसो ब्रीज कसो करून एक रस्तो करूंक जाय. मागीर थिंगा काम करूंक बऱ्याक पडटलें. जाल्यार एका काम करून गेलो न्हू जाल्यार तें काम म्हणजे हाफ हाफ करूंक जायना. तो रस्तो सारकोच बंद करचो पडटलो. ताका लागून हांवें ऑलरेडी रिटर्नी घातलेलें आहा आनी हांव एसेंब्लीनी उलयलेलो आहा. पळय केन्ना जाता पळय तें. आतां आनी एक फावट वयतलो सीएमाक मेळपाक. बरें, थँक्यू वेरी मच.